भाऊ मगाच्यानो या अपूर्वेच्या कृपेच्या दिसाची सुरुवात आम्ही करूया बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन। हांव जी येता देखून तुम्ही जी येतले आता म्हणटा आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त जो आमच्या वांजेलांत 14व्या वस्तुरांत 19-20 वळीर जॉन चॅप्टर 14:19 स्वामी जेजू जी येता देखून मगाच्यान आमी जी येतले हांव भरोन ओमतोंच्या मापान जिवीत आनी आशिर्वाद आमी जोड घेतले हांव तर भोव पवित्र सक्रामेंतान स्वामी जेजूक व्हडा मोगान आनी तशेंच भक्तीपणान आमी स्वागत करया। गावया ते आराधनाचें गीत आयले हांव बापा तुजे चरणी ये 11 ऑन पेज नंबर 26 पान नंबर 20 आनी 6 कंतार नंबर ये 11। आयल्या बापा तुझे चरणी करच्याक स्तुती आराधन। आयल्या बापा तुझे चरणी करच्याक स्तुती आराधन। देव तूं आमचो बोव मोगाळ सर्पण करता नमस्कार। देव तूं आमचो बोव मोगाळ सर्पण करता नमस्कार। जेजुराया मोगाळ इष्टा करता स्तुती आराधन। जेजुराया मोगाळ इष्टा करता स्तुती आराधन। जीवनासाय आमच्या काळजांत सर्पण करता नमस्कार। जीवनासाय आमच्या काळजांत सर्पण करता नमस्कार। पवित्रज्ञा पराक्रीता करता स्तुती आराधन। पवित्रज्ञा पराक्रीता करता स्तुती आराधन। अज्ञान रावताय कृपेन भरताय सर्पण करता नमस्कार। आत्म्यान रावताय कृपेन भरताय सर्पण करता नमस्कार। हालेलुया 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 हालेलुया। अर्गान तुका होगळाप तुका जय जय तुका स्तुती तुका होसाना सर पदवीधरा सर सत्यवंता तुझ्या महिमेक जाव मान आणि होगळाप ससनाच्या ससना शिरा ला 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 मारकरा ला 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 एलोहिम अदोनाय एल गिबोर हालेलुया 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 हालेलुया। अर्गानी होगळाप तुका समिया जेजू अर्गानी होगळाप तुका समिया जेजू या भोव पवित्र सक्रामेंतांत तू खरोच हजर आसाय। अर्गानी होगळाप तुका समिया जेजू अर्गानी होगळाप तुका समिया जेजू तू आमकां तुज्या पवित्र आत्म्यान मागताय
अर्गाने होगलाप तुका सम्या जेसू तू आमकां पवित्र आत्म्याचे अभिषेक करताये अर्गाने होगलाप तुका सम्या जेसू पवित्र आत्म्याच्या देण्यानी तू आमकां भरताये अर्गाने होगलाप तुका सम्या जेसू पवित्र आत्म्याच्या त्या फळांनी तू आमकां नेटयताये अर्गाने होगलाप तुका सम्या जेसू खरो पेंतेकोस्त आमी अनुभव करीशें करताये अर्गाने होगलाप तुका सम्या जेसू तर मोगाच्यान आमी समया जेजक अर्ग आनी होगलाप दिवया कित्याक पेंतेकोस्ता वेळार ताणें पवित्र आत्मा धाडलो वय सुरविली पवित्र सभा स्थापन जाली सगळ्या संवसार ती विस्तारली आनी आज आमकां पवित्र आत्म्यात नीज खरो भावार्थ आसा देवा बापाची वळख आसा समया जेजू क्रिस्तांत आमकां सोडून आसा आनी पवित्र आत्म्यात महिमेचें वैभवाचें जिवीत ह्या संवसारांत आसा मात न्ही सासणाच्या सासणा देवा सगळें जियोंक देवान आमकां आपोवणी दिला तर देवाक आमी अर्ग आनी होगलाप दिवन आमी गावया वय देवा बापाक महिमा जेजू सम्याक महिमा पवित्र आत्म्या महिमा त्रिएक देवाक महिमा आमच्या कंत्राच्या बुकांत B20 ऑन पेज नंबर 45 4:5 देवा बापाक महिमा जेजू सोम्याक महिमा पवित्र आत्म्याक महिमा त्रिएक देवाक महिमा देवा बापाक महिमा जेजू सौम्याक महिमा पवित्र आत्म्याक महिमा त्रिएक देवाक महिमा बडा संतोषान वरत्या दळबारान देवा बापा स्तुती करून गावया महिमा वडा संतोषान वरत्या दळबारान वडा संतोषान वरत्या दळबारान देवा बापाक स्तुती करून गावया महिमा देवा बापा स्तुती करून गावया महिमा देवा बापाक महिमा जेजू सौम्याक महिमा पवित्र आत्म्याक महिमा त्रिएक देवाक महिमा मोगा माईपासान खऱ्या भावार्थान जेजू सम्या होगळीक उत्साह करिया महिमा मोग मैपसान कर्या बावर्तान मोगा मैपासान खऱ्या भावार्थान जेजू सोम्याक होगळे कुसान कर्या महिमा जेजू सम्याक होगळे कोसान कर्या महिमा देवा बापाक महिमा जेजू सम्याक महिमा पवित्र आत्म्याक महिमा त्रिएक देवाक महिमा देवा बापाक महिमा जेजू सौम्याक महिमा पवित्र आत्म्याक महिमा त्रिएक देवाक महिमा हालेलू हालेलुया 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 प्रेज द लॉर्ड Praise the हालेलुया Lord. Hallelujah. मोगाच्यान पेंतेकोस्त सो अनुभव आमी करना आसा मात न्ही पेंतेकोस्ताच्या दाबाजीक फेस्ताक आमी एक बरी तयारी आमी करना आसा तर मोगाच्यान पवित्र आत्म्या विशयांत आज आमकां देव एक वर्तो नवो संदेश दिवंक आशेता तर आमी निर्गमान बूक आमी उक्तें करया थंयसर आवस्वर 30-22 वळींतावन 25 वळ पर्यंत आमी वाचता बुक ऑफ एक्सडस चॅप्टर 30 वर्स 22 to 25 सर्वेस्परान मोइशेक म्हळें उत्तम सुगंध द्रव्यांगे 500 शेकलां गंधरास हाच्या अर्ध्या मापाची म्हणजे 250 शेकलां तिकेची साल 250 शेकलां परमोळीक काडयो 500 शेकलां दालचीन आनी एक हिन जैतुनाचें तेल म्हणजे ऑलिव्ह तेल हे सर्व बरसून सुगंध द्रव्यांचे विद्येन पवित्र माखण्याचें तेल करूंक जाय प्रेज द लॉर्ड हालेलुया दिस इज हाव द ऑयल ऑफ एनॉयंटिंग इज प्रिपेर्ड माखणेचें अभिषेक करचें माखचें तेल तयार करता आसतना कशें तयार करूंक जाय सर्वेस्परान मोइशेक म्हळें उत्तम सुगंध द्रव्यांगे म्हणजे उपरांत सांगा उत्तम सुगंध द्रव्यांगेया उत्तम सुगंध द्रव्यांगेया उत्तम सुगंध द्रव्यांगेया उत्तम सुगंध द्रव्यांगेया म्हाका जाणो पवित्र आत्म्याची माखणी म्हळ्यार कितें केवल तें तेल कपालाक लायल्या तक्षण या माथ्याक लायल्या तक्षण म्हाका जाणो आमकां माखणी या अभिषेक माखचें म्हळ्यार एनॉयंटींग म्हणजे अभिषेक करचें जायना
ताचो अर्थ समजायचो. उत्तम श्रेष्ठ सुगंध द्रव्यांगे म्हणजे कसली ती सुगंध द्रव्यां थंयसर पोरण्या तेस्तामेंतान मोइशे कांद्र सर्वेस्परान उगडापें गेले जावन आसा. वय गंध रस, गंध आमी जाणा भारी ताची एक परंबळ आनी तांतू आसा ती एक नितळाय आनी ताचो अर्थ आमच्या जिवितांत परंबळ आसा सै. बऱ्या मनशांतय सत्यवंतपणाचो परंबळ, प्रामाणीकपणाचो परंबळ आनी सर उत्तम शेगूण सांगत आयिल्ल्या वेळार त्या मनशांतय आसलो एक परंबळ, त्या मनशाच्या तोंडार आसता एक परजळ आनी त्या मनशांतय आसता तो प्रकाश, त्या मनशांतय आसचें तें बरेंपण आमकां ताचें सांगता. वय इल्लो वेळ रावया म्हण जाता, ताजे लागीं उलोवया म्हण जाता आनी थोड्यान ते मोगाच्यान दुर्गंध आसता. एक वास मेळेपण म्हळ्यार भौतीक तरांनी आध्यात्मीक तरान जर तर खोटो मनीस, फुडकिरो, गुंडा, झगडें करचो आनी वायट उलोवचो आनी मारून घेवचो आनी वाद विवाद करून वेळ पाड करचो आनी वायट सवयांक वळख जाल्लो, वायट दिश्टीन आमकां पळयतलो जाल्यार आमी ताचेर धांवन पयस सरता. तांकां सर्वेस्पर ते म्हणटा गंध रस हो एक गुर्तू. ताज्या उपरांत तिके साल मोगाच्यान जेवणांत आमी तिके साल घालता. तिके सालींत इल्लें तिखशें आसा पूण बरी रूच येता. मात न्ही त्या तिके सालीन ती एका तरेचो परंबळ आसा आनी तिके साल मोगाच्यान तोंडान घालून केल्यार खंय ही दांताची कसली पिडा आयल्या गुण जाता. कसले बॅक्टेरिया वायरस असल्यार ते मरतात. कॅन्सराचें बरें खंय वय कॅन्सरांत असले वायट सेगुणाचे मनीस असल्यार तांचे तावन सुरक्षीत रावच्या खातीर म्हणलो अर्थ जाता. सांगात आसा थंयसर परंबळी खाडयो म्हणजे विविध तरांचे बरे सेगूण. वय पांय उपरांत दालचीन हे जावन आसा. दालचीन तुमी जाणा दॅट इज क्लाव आनी उपरांत देवाचें उतर म्हणटा हें सगळें भरसून सुगंध द्रव्यांचें विद्येन पवित्र मागण्याचें तेल करूंक जाय. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या उपरांत तुमी सांगा हे सर्व भरसून हे सर्व भरसून हे सर्व भरसून हे सर्व भरसून ब्लेंडेड टुगेदर. ब्लेंड म्हळ्यार अशें वर्साचें की तें एकामेका उपरांत विंगड करूंक जावन जो सुगंध द्रव्यांचे पवित्र माकणेचें तेल तयार करूंक जाय. ताचो अर्थ कितें मोगाचें न्हू. पवित्र आत्मा म्हळ्यार मोगाचें न्हू आमचें तें येताना पवित्र आत्म्याची ती फुलां आमचें तें ह्या उजवाडाक येतात. कितें तें आमी वाचता थंयसर गलातकारां बरयल्या पत्रांत 5व्या वचनांत 22 आनी 23 वळीर गलेशियन्स चॅप्टर 5 वर्स 22 आनी 23 पवित्र आत्म्याचें फळ हें थंयसर बरयलां. फळां म्हणून बरो ना, फळ हें पळया. फळ म्हळ्यार कितें जाता हे सर संगती सांगाता येवन इट शूड बी अ ब्लेंड संपूर्ण तरान एक जाय. ताका आमी इंग्लिशान म्हणटा इंटग्रिटी ऑफ कॅरेक्टर. आमच्या व्यक्तित्वांत सगळीं बरेपणां अशें वर्सां जाय की संपूर्ण तरान एक जाय. इंटग्रेटेड. आमी कोंकणीन ताका एक शब्द हांवें ल्हानतना आयकल्लो ना पूण हिंदींत हांवें आयकला अखंडता म्हणून. अखंडता म्हळ्यार संपूर्ण तरान एक जावचें. कितें एक जाय मोग संतोष समाधान. पवित्र आत्म्याचे माकणी जडलेल्या व्यक्ती थंय मोग संतोष समाधान इतलो वर्सां जाय की मोगान बरयल्लो व्यक्ती मदर तेरेसा म्हणी सगळ्या कश्टांतल्यान थंय सगळ्या अनाथांत थंय सगळ्या पिडेस्तांत थंय वय इतलो मोगान भरली की आपणाची पिडा आपणाची वय प्राय जाल्या आपणाक अस्कत काय तेना हेरां खातीर आपणाचे जीव तिणें समर्पण दिलो. वय आयचो सांत बोनिफेस सगळे जर्मनी कन्वर्ट तर जायचे म्हणून तो इंग्लंडांत जल्मलो तरी तो वचून जर्मनींत कितले ताचे विरोधी आसल्यार तो थंयसर सुवार्ता प्रगट करता. सगळे जर्मनी कन्वर्ट तर जावंक तो कारण जाता आनी तो जर्मनीचो अपोस्तल आनी मिशनरी तो जाता. अकरेक ताच्या विरोधांनी ताका मारन वय लगाड काडलो तरी अखेर पर्यंत ताणें क्रिस्ता साक्ष दिवन मारतीर तो मेलो त्या 8व्या शतमानांत. वय मोग संतोष समाधान मरताना जायत असल्यांक संतोष आनी समाधान देवाच्या रासा खातीर हांवें वावरलो म्हणून. आनी ताचे उपरांतली पवित्र आत्म्याची फळ जावन आसा. फळाचे लक्षण जावन आसा दयाळाय सोंसणीकाय आनी उदारपण. तांचेल्यान ती दयाळाय आसता, सोंसणीकाय आसता, उदारपणान ती तांचे जिवीत समर्पण दितात. 7 आनी तशेल्यांचे कॅरेक्टर बायले स्वरूप जावन आसा विस्वासीपण, सादेपण आनी स्वाधमान. विस्वासीपण, सादेपण आनी स्वाधमान. आनी तसल्यांचे सार्वत्रिक तरान समाजेंत वता आसतना तांचे ते आमी पळयता मनसुगी, निश्कळपण आनी दान धर्म. मनसुगी, निश्कळपण आनी दान धर्म तांकां आमी सांगा जाय म्हणना मनसुगेचे वस्तू नेसात जाय म्हणून, मनसुगेचे उलोवणें जायचे म्हण, मनसुगेचे संबंध आसाचे म्हण, मनसुगेचे वय
मन सुखायचें कितें म्हणटात हर एक संगती जिवितांत तांचे कॅरेक्टर्स तांचे व्यक्तित्वच मन सुखयेचें जाता निश्कळपणाचें जाता आनी दान धर्म असलें सगळें हेरां सांगाता ते वांटून घेतात हें सगळें सांगाता वर्सां जायी आनी तेच नामकाच्यान नीज मागणी आमचें तें जाता तर बोपय सक्रामेंताचेर मोगाच्यान आमी दिश्ट केल्या बोपय सक्रामेंताचेर दिश्ट केल्या वय पेंतेकोस्त असो अनुभव दिवच्या खातीर जेजू लागीं आमी मागया जेजू मोगाच्यान उदारपणान बरोवन तुमच्या मापान तो पवित्र आत्मा दिता मात न्ही पवित्र आत्म्याची देणी फळां कॅरिस्मॅटीक ती देणी सगळीं संपूर्ण तरान भरसून आमचें व्यक्तित्वच मागणेचें जायशें करता तर आमी मागया सर्गींच्या रासाच्या कुरपे जरी देवनीय बेगीनच तूं मोगा जरी आमच्या कंदाराच्या बुकांत कंदार नंबर D21 पेज नंबर 101 सर्गींच्या राजाच्या कृपे जरी देवनिये वेगीसू मोगासरी सर्गींच्या राजाच्या कृपे जरी देवनिये वेगीसू मोगासरी स्वताच्या आत्म्या सतमाकाशी कै सताच्या आत्म्या सतमाकाशेक नीतीच्या सूर्या उजवाड फांकय नीतेच्या सूर्या उजवाड फांकय सर्गींच्या राजाच्या कृपे जरी देवनिये वेगीसू मोगाजरी धैर्य दिवच्या आत्म्या बेमजे धांवडाय धैर्य दिवच्या आत्म्या फेमोजे धांवडाय बुसूंच्या आत्म्या खंत म्हजी निवराय धैर्य दिवच्या आत्म्या खंत मोजे निवराय सर्गींच्या राजाच्या कृपे जरी देवनिये वेगीसू मोगासरी देवाचे रूप जाल्ल्या दैवीक आत्म्या देवाचे रूप जाल्ल्या दैवेक आत्म्या सर्गींच्या राजाची वाट म्हाका दाखय सर्गींच्या राजाची वाट म्हाका दाखय सर्गींच्या राजाच्या कृपे जरी देवनिये वेगीसू मोगाजरी सर्गींच्या राजाच्या कृपे जरी देवनिये वेगीसू मोगाजरी मोगाच्यान पोरण्या तेस्तामेंतांत सामुएलीच्या पयल्या बुकांत आमी वाचता 16व्या वसरान 13व्या बडीक फर्स्ट सॅम्युएल चॅप्टर 16 वर्स 13 सामुएल प्रवादीन त्यालाचें शिंग घेतलें आनी दाविदाक ताच्या भावा मदें माखलो आनी त्या दिसा तावन सर्वेस्वराचो आत्मो दाविदाचेर देवलो आनी उपरांत सदांच ताचे सवे रावलो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया पयलें मोगाच्यान आतां आसल्या बरी तेल भरूंक बाटल्यो या तसलीं आयदनां नातलीं मनजातीची शिंगां आसतलीं आमच्या रेड्यांक पाड्यांक आसा शिंगां तीं शिंगां मनजात मेल्या उपरांत शिंगाच्या मदें आसलें मांस तें कुसोवन गेल्या उपरांत तें नितळ करून त्या शिंगांत तेल भरतलें त्या शिंगांतलें तेल घेतलें आनी दाविदाचेर तें वतलें माखलें सुगंध द्रव्य तें सगळे बरे वस्तू सुगंध द्रव्यां बरशिल्लें देखून तें दाविदाचेर वतून मागता आसतना दाविदा थंय पवित्र आत्म्याची माखणी जाली पवित्र आत्म्याचो अभिषेक जालो पवित्र आत्म्याची देणी फळां संपूर्ण तरान बरसोन दाविदाचें व्यक्तित्व संपूर्ण तरान पवित्र आत्म्याच्या माखणेन अभिषेकान भरलें आनी पवित्र आत्मा ताच्या सांगात सदांच रावलो वय मोगाच्यान पवित्र आत्म्याची विशेष भरती हांवें तुवें अनुभव करी देखून मोगाच्यान परवां शेनवाराच्या दिसा
जुनाच्या 7 तारखेर 26 वरांचे 24 आवर्स मागणें आसा. शनिवारा सकाळीं 6 वरार प्रारंभ जाल्यार दुसरे दिसा सकाळीं पर्यंत आसता. दिसाक 9 वरां तावन 3 वरां पर्यंत रेतीर आसा. त्या रेतीर येवयेत. ह्या कोणा येवंक जायना दनपारां 3 वरां तावन सांजेर 8 वरां पर्यंत हांगासर विनवणी आसा. इंटरसेशन प्रेयर ताका येवयेत. वा राती 8:30 वरां उपरांत सकाळीं 6 वरां पर्यंत रातीचें जागरण येता. तांत येवन तुमी मोगाच्यान रातीच्या जागरणांत वांटो घेवयेत. कशेंय जावं दी मोगाच्यान आमी हरी एकल्यानी पवित्र आत्म्यान भरोसे आमच्या व्यक्तित्वान सर बऱ्यांतले बरेशे गूण संपूर्ण तरान बरोसाचे आमी आमचें व्यक्तित्व अखंड व्यक्तित्व जायचें, प्रामाणीक सत्यवंत आनी देवाक मानवंचें तसलें जायचें. तर मोगाच्यान आमी ह्या दिसांनी विशयी जावन आनी पवित्र आत्म्याच्या मागण्या खातीर पेंतकस्ता खातीर आमी मागया. एकलो भाव थंयसर मागून आसा कार्नेल, ताका कॅन्सर आसा पोटान. ती सर्जरी जाल्या इल्ली जाल्या आनी की सर्जरी करूंक आसा. भियेताय भियेनाका. सर्वेस्वर देव म्हणटा भियेनाका, देव तुजेर आशिर्वाद घालून आसा. मेलवीन तूं दुबय आसा, तुका एक बरी सैरीक जायची, देव तुजेर आशिर्वाद घालून आसा. तुजी आवय बापूय रोडोन मागून आसात, मेयझी आनी तुजो डॅडी तो रोडोन मागून आसात. आलिशा म्हणल्यार बंबईंत आसल्या एकल्याक बरी एक सैरीक जाता, बरी सैरीक जाता. रेजिना तुजी सर्जरी जाल्या तूं बऱ्या तरान गुण जाता. लविना तुजेर देवाचें आशिर्वाद आसा. लिडिया देव तुका बेसांवांनी आनी आशिर्वादांनी भरून आसा. वय तशेंच वय विरा म्हणल्याचें देवाचें आशिर्वाद आसा. वीणा देव तुजेर बेसांवल आसा. जॉयस तुवें मागलेलें देव दिवन आसा. देव तुवें मागलेलें दिवन आसा. सिंथिया देवाचें आशिर्वाद आसा. लॅन्सी तुंय देवाचें आशिर्वाद बसताय. लेस्टर मेलानी विविध नांवां सांगूंक मोगाचें न्हू, हांगा तुका नांवान देव आपोवन आसा. मेलानी सिल्विया वय मेलोरा देव तुका आपोवन आसा. मातनी वय रिमा आनी तशेंच रिना म्हणल्यार की देव आपोवन आसा. वय रिस्टन देवा तुका कधी पिडा आसा. ल्हान भुरगो तूं वाटचो भुरगो देव तुका गुण करना आसा. मोगाच्यान विविध त्या सांगा खातीर आमी मागया आनी विशयी जावन कॅन्सर पिडेस्तां खातीर मागया आनी लिव्हरचे समस्या आयिल्ल्या पासून मागया. काळजाची पिडा आनी विशयी जावन थोड्यांक ते जॉन्डीस जालां, काळकेची पिडा आयल्या, पॅन्क्रियाटीक समस्या आयल्या, तांच्या खातीर विशेश तरान आमी मागया. मोगाचें नांव सांगात आस. आज जो कोण जनन दिवस आचरसून आसात तुमच्या त्या सांगा खातीर मागता. देवाक अर्घ आनी होगळाप दिता. जिविताचें देणें तुमकां दिल्ल्या पासून जनन दिवस आचरतात. क्लारा सिक्वेरा न्यूयॉर्क 85th बर्थडे ऑफ जुलियान मेंडोन्सा. तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. वेडिंग एनिवर्सरी 48th वेडिंग एनिवर्सरी ऑफ फॉस्टीन आनी डॉरीन पिरेरा. देवाक अर्घ आनी होगळाप दितात. क्लारा सिक्वेरा न्यूयॉर्क. बर्नर्ड मोंतेरो आनी प्रेसिल्ला डिसोजा सुरतकल. विन्सेंट आनी कुटुंब देवाची जायतीं आशिर्वादां बेसांवां दैवी कलोरेतीन मंदिराद्वारे तांकां मेळिल्ल्या पासून. मारिया डिसोजा फॉर ऑल द फेवर्स रिसिव्ड. आनी तशेंच वसंत आनी मारिटा फेर्नांडीस आनी कुटुंब फॉर ऑल द प्रीस्ट एंड रिलिजियस. ह्या सकाळ पासत आनी रिलिजियस पासत देवाक अर्घ आनी होगळाप दिता. रोमोला आराना मेबल आराना हैदराबादाच्या बऱ्या भलायके पासत बरी भलायकी दिल्ल्या पासत. कुडींतली पिडा गूण केल्ल्या पासत, दूख हळू केल्ल्या पासत, सोसूंक कुरपा दिल्ल्या पासत, सर्जरी बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत सबार जाणां देवाक अर्घ आनी होगळाप दितात. तशेंच नवें घर काण घेवंक साध्य जाल्ल्या पासत, जागो विकून गेल्ल्या पासत, कुटुंबा मदें माया मोगान इत्यर्थ जावन जागो वांटे जाल्ल्या पासत आनी नांवार जाल्ल्या पासत. जागो नांवार जावंक जायते अडकळी असले 9/11 आनी प्लॉटिंग जावंक तें सगळें करूंक देवान अजापांनी फाव केल्ल्या पासत. घराचें काम फाटीं पडलेलें 4-5 वर्सां. भुरग्यांक हांव सहकार नातलो. आतां भुरग्यांक हांव सहकार मेळून घराचें काम अखेर जावन उक्तावण करूंक देवान फाव केल्ल्या पासत. विशेश देंवसराचे सैतानाचे उपाद्र आसले. दैवी कलोरेतीन मंदिर आयल्या उपरांत त्या सर देंवसराच्या सैतानाच्या उपाद्रांतले तांकां तांच्या जाग्यांत तांकां सुडकां मेळिल्ल्या पासत देवाक अर्घ आनी होगळाप दिता. भुरग्यांची वायट संवय पयस सरलेल्या पासत देवाक अर्घ आनी होगळाप दिता. भुरग्यांनी पास जाल्ल्या पासत देवाक अर्घ आनी होगळाप दिता. बरें काम मेळिल्ल्या पासत आनी परमनंट काम मेळिल्ल्या पासत, बरो फुडार देवान फाव केल्ल्या पासत, भुरग्यांचे देणें देवान लाभयल्ल्या पासत, एक बरी सैरीक जाल्ल्या पासत ती जायतीं जाणां देवाक अर्घ आनी होगळाप दिता. तेन्ना आमी संतोशान आमी म्हणया अर्घ आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू. अर्घ आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू. आमचो जेजू कितलो बरो मोगाचें कितलीं अजापां विजमितां करूं आशात. तर आमची मागणी त्या सांग ताच्या मुखार भावातान आनी पत्यान आमी दवरया. आमकां वय मागोवंक उलो दिला विविध त्या सांगा खातीर आनी त्या सर त्या सांगा पासत आमी माग्यां विशयी जावन सैरीक बरी जावच्या पासत आनी काजाराचें कार्य जावचें आसा तें बऱ्या तरान जावचें पासत. गोबायलां मदें मनस्ताप आसा तो वेळार इत्यार्थ जावचें पासत आनी कितें झगडें आसात भाव भयणी मदें तें सगळें इत्यार्थ जावचें पासत. जागो नांवार जावचें पासत, जागो विकून वचचें पासत आनी नवो जागो घेवंक आसा आनी नवें घराक वचोंक आसा तें जावचें पासत. हय दू बरगांवांत आसा काजर जावंक आयकना तें काजर
जावंक ताणें ओपोवच्या खातीर तशेंच पुतांनी ओपोवच्या खातीर जायत्या जाणांनी मागोवंक उलो दिला. आड वाटेन गेल्ल्या पुतान धुवेन सारक्या वाटेन येवच्या खातीर गैरसोण गेल्लो भुरगो वेळार घरा फाटीं येवच्या खातीर मागोवंक उलो दिला. सर आमची मागणी आनी त्या समा देवा म्हाका दवरया आनी म्हणया आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या ऐक आमचें प्रार्थन येसुम्या. आतां आमी मरण पावल्या हर एकल्या मालगड्या बसत मागया. पुलगतले ते आत्म्याचो उडास करता सिल्विया डिकोस्टा कुवेट. सर आत्म्याचो उडास करता विन्सेंट आनी कोटाम. देवादीन मंजुळा गोवा पोंडा. देवादीन अगस्टीन डिसोजा आनी आलिस डिसोजा. बॅप्टिस्ट डिसोजा आनी पिटर डिसोजा. मार्सेल आनी फ्लोरिन डिसोजा पालिमार. 34th फॉन्ड रिमेम्ब्रन्स ऑफ एलियास कुटिन्ना. तशेंच मान्स मायंड मास रिचर्ड कार्डोजा. ससनाचो विशय दी तांकां येसुम्या निरंतर प्रकाश तांचेर फांगो दी समाधानान ती विशय घेवन दी. आमेन. मरण पावल्ल्या सरलेल्या समेस बावर तांचे आत्मे देवाच्या काकोतीन समाधानान ती विशय घेवन दी. आमेन. आमी दिम्यार पडया आनी समिया जेजू लागीं आमी मागया खरो फेंतेकोस्त आमकां फावो जावं दी. आमचें तें सर बऱ्यांतले बरें शेगूण बरसून आमचें व्यक्तित्व अखंड देवाक मान तसलें जावं दी. आनी आमकां सर जावचें तें फेंतेकोस्ताचें तें व्हड संभ्रम 26 वरांचें मागणें फळां बरीत आनी बळादीक जावच्या खातीर देवा लागीं भक्तीपणान आमी मागया. पेंतेकॉस्ट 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 उजो जिवीत आनी सकत भोवमुखाच्या जुनाच्या 7 तारखेर दैवी कलोरीत मंदिरान पेंतेकॉस्ताच्या संदर्भी 24 वरांचे 24 hours मागणें दवरलां. दिसाक शनवाराची हर एका शनवाराचीच ती रेतेर सकाळी 9 वरां तावन दनपरां 3 वरां पर्यंत. ताचे उपरांत हांगासर विनवणेचें मागणें सांजेर 9 वरां तावन सकाळी 6 वरां पर्यंत रातीचे जागरणाचे मागणें. पूण हांगासर मागणें सकाळी 6 वरां तावन दुसरे दीस सकाळी 6 वरां पर्यंत आसतलें. तुमकां केदाळा येवंक जाता दिसाच्या रेतेरीक ह्या रातीच्या जागरणाक. ह्या 24 वरांच्या मागण्याक येवंक तुमकां मोगाचो उलो दिता. मनादीक बाप अनिल डिसोजा रेक्टर सांजूद पुण्यक्षेत्र पक्षिकेरे. मनादीक बाप स्टॅनी पिंटो विगार. बाप पवित्र आत्म्याची फिरगस मुक्का. मनादीक बाप रिचर्ड क्वाड्रस कॅपुचिन सांत अन्नाची फ्रायरी मंगळूर. ब्रदर एलियास कोयेल्लो. ब्रदर केवन डिसोजा आनी दैवी कलोरीत मंदिराचे याजक आनी हांगाचे ही 26 वरांचे मागणे रेतेर पवित्र आत्म्याचो अभिषेक बऱ्या भलायकेचे मागणे सुटकेचे मागणे. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हांव शर्मिळा पक्षीगेरे येतां. हांव म्हजे संस्थेची एक साक्ष दिवंक आशेतां. आमकां आमच्या शिक्षण संस्थेंतून ती आमचे मात स्कूल 3 म्हयन्यांतून आमकां सांबाळ येवन नासलो. कितें म्हळ्यार आमच्या ऑफिसरांनी कितेंय करतना टेक्निकल प्रॉब्लेम जावन आमचे इस्कालाचें नांव ताणें ऑफिसरान ताचे सुकेन सोडून गेल्लो. ताचे उपरांत ताणें गुपीत दवरलें आमकां गुंतून. आनी म्हाका हे 3 म्हयन्यांतून आमचे स्कूल ह्या आमच्या सांबाळा खातीर वधाडटा म्हूण गुंतू जावना. पोरच्या हप्त्यान पडटा येताना म्हाका कितेंय पयशांची शॉर्टेज कालिंगी म्हाका उडास येयलो. कितें आमचो सांबाळ येवना म्हणटना समस्या कळ्ळें. पडटा वेळार मागतना हांवें म्हजें सांगलें देवाड्या अशें की समस्या म्हणून. म्हाका मागीर आमच्या क्लार्क थावन मागण्या कर हांव सांगून आयिल्लीं. पडटा थावन पट्टी येताना क्लार्का विचारतना आमी काल केल्यार कितें केल्यार आमच्या कुडियाळच्या डिपार्टमेंटान तें कांय करून साद जायना सोडून सोडलां. तुका जाय जाल्यार नंबर दिता तूं उलय म्हणून. म्हाका कितें बगतलें हांव येदो मुसो म्हज्या जिणेक खंयच्या ऑफिसरा कडेन उलोवना. हांवें देर काण गेलें आनी त्या ऑफिसरा कडेन उलयलें. ऑफिसरान तुका जाय जाल्यार बेंगलोर उलय हांव तुका नंबर दिता आमच्यान जायना तें करूं म्हणून. परत्यांनी हांव म्हाका वळख आसल्या कडेन हांवें दिवन सोडलें. कितें जाता गे गोत्तू ना. म्हाका हें मोन येयलें आनीक ऑफिसरा कडेन उलयलें. म्हाका येयलें हेल्प हें म्हाका पयशांची शॉर्टेज आहा म्हजें हें काम तुमी करतात गे म्हणून. तें करूंक तूं जायना म्हणालें. तुमकां वळख आल्यार तुमी कशें जाय जाल्यार करा म्हणून. हांवें एकाच उतराक एक म्हाका वळखीच्याक एकल्याडेच दिलें नंबर. ताणें करतना तुका कितें जाय हांव ते इश्यू आतांत क्लियर करता म्हणून.
कालच्या दिसा परत आमकां आमच्या बी ऑफिसांत हांवें सांगलें हें जायना आमच्या इच्छा मागीर सांगलें जायना तुमकां वळख केल्यार करा म्हण म्हाका वळख केल्यार केलां गे म्हळ्यार ताणें केलां म्हणा ते देखून परतें आमकां कन्फर्म जालें आमचें सांबाळ एक 2-3 दिसां भितर 2 ऑफिसरांडे उलोवन तें क्लियर जालें हांगाय करूंक जायनातलें काम देवान तें साद जालें साद करून दिलें देखून हांव देवाक म्हाका समजूनी दिल्याक तशेंच ऑफिसर वा कोणाक तें नंबर दिवंक तें आमकां कुमक केल्याक हांव देवाक अर्गां दितां. Year 5. भक्ती नुरबेन तुका नावाडतां सोमिया दिनवाशी काळजान उपकार मानता चिनेंत आमच्या तुज्या विचित देण्यांक सोम्या कितें पाटी आमी दी मोगान तुज्या सोम्या आमकां तुवें पोसलाय राखलाय दयेन तुज्या काळजान मनान आमकां तुवें एकवटायलाय गोपान क्रिस्ता जेसूच्या बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग तसेच पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमच्या सवे आसो. पुनर्जीवन जावन सर्गा सोडून गेल्ल्या सम्या जेजू क्रिस्त ते अधिक मोगाच्या नो पेंतेकोस्ताक बरी तयारी आमी करता आसतना आज या जुनाच्या 5 तारखेर भाग्यवंत बोनिफास धर्माध्यक्ष आनी रक्त साक्षीचे स्मरण आमी करता. हो बोनिफास भोव बुद्धवंत शाणो आनी सांगातास भोव भक्तिवंत आनी देवाचेर अखंड पातयेणी दवरलेलो. तो इंग्लंडांत जल्मालो 670 इसवेन 675 आनी तो उपरांत एक बेनेडिक्टायन संन्यासी म्हणजे रिलिजियस तो जालो. उपरांत एक मिशनरी जावन जर्मनी गेलो. विशेष उमेद ताका सगळे जर्मनी कन्वर्टर करचे म्हण सगळ्यांक क्रिस्तांत जेजू थंय होडीचे म्हणून. आनी ह्या ताज्या वावरांत जायते अडकळी जायते तराचे कश्ट संकश्ट दगदोणी तांणी ससीचे पडले पूण तो फाटीं सरलो ना. परतून परतून वचून थंयसर मिसां वावर केलो. जायते फिरगच्यो ताणें स्थापन केल्यो. जायते DSCs ताणें स्थापन केले. जायत्या धर्माध्यक्षांक सयत बाबसाहेबाच्या परवणगेन ताणें नेमाक केलें आनी थंयसर सुवाता परगट कन आनी उपरांत 750 इसवेंत एक मार्तिराचें मरण तो मेलो. लगभग 79 वर्सांच्या प्रायर तो एक मार्तीर मेलो. ताच्या जिवितांत आमी पळयता सोर सेगूण संपूर्ण तरान भरसून विंगड करूंक जायना तितलें ताचें व्यक्तित्व पवित्र आत्म्याच्या फळांनी नेटयलेलें ताज्या पवित्र आत्म्याच्या देटण्यांनी अभिषिक्त जाल्लें तें जावन आसा. आमी पेंतेकोस्ताक तयारी करता आसतना मोगाचें आमी मागचें आमकां पेंतेकोस्ताचो अनुभव जायचे म्हणून. पेंतेकोस्ताचो अनुभव जायचे जाल्यार आमकां त्या पवित्र तेलान आमकां मागतात. मागणी म्हळ्यार वी आर एनॉयंटेड. त्या तेलांत सर तराची सुगंध द्रव्यां संपूर्ण तरान दे गेट इंटग्रेटेड कंप्लिटली दे आर ब्लेंड. त्याच बरी मोगाचें पवित्र आत्मा आमचे थंय सर आपुरबेचे सोबीत सुंदर आनी परंबोळीक सेगूण विंगड करूंक जायना तसल्या तरान आमचे थंय तो आसा करता. बोनिफासा थंय पवित्र आत्म्याचो अभिषेक मागणी वर्त्या तरान वैभवान परसळाक महिमेक ती आयली. आमच्या जिवितांत आमी मागया बोनिफासाचें जिवीत आमकां एक आदर्श जावं दी देख जावं दी. ताच्या विनवणेन मोगाचें आमच्या जिवितांत खरो पेंतेकोस्ताचो अनुभव जावं दी म्हणून आमी व्हडा भक्तीपणान हे मिसाचें बलिदान आमी भेटोवया. आमच्या जिवितांत थोडेशे गूण आमचे थंय आसून थोडेशे गूण आमचे तावन आमी पयस केल्ल्या पासून चडशे गूण आमचे थंय संपूर्ण तरान भरसून संपूर्ण तरान अखंड थरान त्या पवित्र आत्म्याच्या मागणेन अभिषेकान आमी जियेनांतल्या पासून देवा कडचें बक्षणें मागया. हांव पातके
सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आधारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां गेल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोड अपराध. ह्या पसत भगवंत सदांच संवकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिवेताक फावो. आमेन. सुमिया काकृत कर, सुमिया काकृत कर, क्रिस्ता काकृत कर, क्रिस्ता काकृत कर, सुमिया काकृत कर, सुमिया काकृत कर. प्रार्थूया. सर्वेस्परा आमच्या देवा, भाग्यवंत बनिफास तुजो रक्त साक्षी तुजे मुखार आमचो शेकाय जावं. आपणे दिल्ले खऱ्या भावार्थाच्या शिकवणेक आपल्या रक्ताची मोहर घालून ताणें साक्ष दिली. तो सुभावार्थ धैर्यान उशारूं आनी सगळ्या आमच्या करण्यांनी तो थिरासणेन पाळूंक तुज्या कृपेचें बोळ आमकां दी. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुज्या सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवड चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. धर्मदूतांची कृत्या पुस्तकांतले वाचप. तवळ जुदेवानी पावलूचे अपराध मांडूंक नीज कारण कितें जावयेत म्हूण समजून घेवचे खातीर सरदारान पावलाक सोडूंक लायलो आनी प्रधान याजकाची आनी सगळे सादेत्रीन सभेची जमत आपयचे म्हणून हुकूम दिली. उपरांत पावलाक हाण तांचे हुजीर ताणें उबो केलो. तांचे मदें सादुसेव आनी फारिजेव नांवाच्यो दोन वेगवेगळ्यो पक्षा आसात म्हूण बरेंकन जाण आसून पावल सानेद्रीन सभे लागीं हे परी व्हडल्या ताळ्यान उलोवंक लागलो. बाबानो, हांव एक फारिजेव आनी फारिजेवांच्या कुटुंबांत जल्मून व्हड जाल्लो. मेल्ल्याच्या जिवानपणाचो आमकां बरोसो आसा देखून म्हाका हांगा तनकेक उबो केला. ताणें अशें म्हणल्या फरा फारिजेवा आनी सदुसेवा मदें वादविवाद उठलो आनी सभेच्या सांद्या मदें दोन पंगड जाले. कारण सदुसेव मेल्ल्यांचे जिवानपण देवदूत वा आत्मे आसात म्हणून सतमानूंक इन्कार करतले, पूण फारिजेव हे सगळे आसा म्हूण सतमानतले. तवळ व्हड एक बोबाट जाली. फारिजेवाचे पक्षेचे थोडे शास्त्री उठले आनी वाद मांडून जोरान उलोवंक लागले. ह्या मनशांतय आमकां कांय गुन्यांव दिसना. एक देवदूत वा आत्मो ताचे लागीं उलयला जावयेत अशें तांचे मदलो विवाद निबोर जावन येतालो तें पळोवन पावलाक ते कांय फापसून तीर करून उडयतीत म्हूण सरदार भियेलो. देखून सकला देवून वचून पावलाक तांचे मदलो बलात्कारान काडूंक आनी कोट्या भितर शाबीत हाडूंक आपल्या शिपायांक ताणें फरमायलें. उपरांतले राती सोम्यान पावलाचे बगलेक उबो रावन ताका सांगलें, धैर्य घे. जशें जेरुजलेमान तुवें म्हाका साक्ष दिली तशेंच रोमांती तुवें म्हाका साक्ष दिवचे. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. सांबाळ धर तूं म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव पातयेलां. सांबाळून धर तूं म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव पातयेलां. सांबाळ धर तूं म्हाका देवा म्हज्या, कित्याक तुजेर हांव पातयेलां. सर्वेस्परा लागीं हांव म्हणटां, तूंच म्हजो धनी आनी म्हजें दायज आनी म्हजें पिवन पात्र. म्हज्या जिणेचो फुडार तुज्याच हातांत आसा. श्लोक. सांबाळून धर तूं म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव पातयेलां. म्हाका बूज सांगतेल्या सर्वेस्पराक हांव दिन वाचतां. रातीचे पर्यान म्हजें अंतस्करण म्हाका ती उगडासाक हाडटा. सर्वेस्पराक सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार हांव दवरतां. तो जर म्हज्या उजवेशीं आसा तर हांव केदींच हालचो ना. श्लोक. सांबाळून धर तूं म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव पातयेलां.
देखून म्हजें काळीज उल्हासता, म्हजो आत्मो दादोसकायेन उमळटा, म्हजी कूड लेगून सवस्तकायेन जियेता, कित्याक तूं म्हाका पाताळान सांडचोनाय आनी म्हाका तुज्या विश्वासी भक्ताक कुसाडाय देखूंक दिवचोनाय. श्लोक. सांबाळ दर तूं म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव पातयेलां. तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय, तुजे सदरे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भरती आनी तुज्या उजव्याक ससनाचें सुख. श्लोक. सांबाळ दर तूं म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव पातयेलां. उद्गार. हालेलुया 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 हालेलुया. सोमी म्हणटा ती सर एक जावं, तूं म्हजे थंय आनी हांव तुजे थंय एक जावन आसले परी तीं आमचे थंय एक जावन आसूं, अशें तुवें म्हाका धाडलेलो म्हूण संवसार सतमानू. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो, तुमच्या इसवे आसो. सांजो हांव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. जेजून आपले दोळे सर्गाक लावन म्हळें, हांचे पासत मात्र हांव मागिना, बगार हांचें उतर आयकोन म्हाका सतमानतल्या पासोती हांव मागतां. बापा, ते समेस्त एक जावं, तूं म्हजे थंय आनी हांव तुजे थंय एक जावन आसचे बरी, तेय आमचे थंय एक जावन आसूं. अशें तुवें म्हाका धाडलोलो म्हूण संवसारान सतमानचे पासत ते समेस्त एक जावन आसूं. आमी एक तशें तेय एक जावच्याक तुवें म्हाका दिल्लीच महिमा हांवें तांकांय दिली. हांव तांचे थंय आनी तूं म्हजे थंय आसून तांचो एकवट संपूर्ण तरान एक जावं. तवळ तुवें म्हाका पाठयलाय म्हूण आनी तुवें म्हजो मोग केल्ल्या बरी तूं तांचोय मोग करताय म्हूण संवसाराक कळीत जातलें. बापा, हांकां तुवें म्हाका दिल्याय, संवसाराच्या आरंभा आदींच तुवें म्हजो मोग कर. तुवें म्हाका दिल्ली तीच महिमा तांणी देखच्याक हांव आसां थंय तांणी आसचय म्हूण म्हजी आशा. नितीवन बापा, संवसार तुका वळखना पूण हांव तुका वळखतां. तुवें म्हाका पाठयलोय म्हूण हेय वळखल्यात. म्हजे वयर तुका आसा तो मोग तांचे थंय आसच्याक आनी हांवें तांचे सवें रावच्याक तुजें नांव हांवें तांकां कळीत केलां आनी की हांव तें कळीत करतलो. सोम्या जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. वखणी तुका क्रिस्ता. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्त थंय अधिक मोगाचनो साम पावलाक सरदार आनी ताचे शिपाय धरतात आनी सानेद्रीन सभे हुजीर जेरुजलेमान ताका उबो करतात. खंडी जावन साम पावलाक भिरांत दिसाची आसली, खाऊ जेणयेच आसली, पूण तो भियेलो ना, खाऊ जेलो ना. कित्याक तो पवित्र आत्म्यान भरलेलो. पवित्र आत्म्याच्या अभिषेका खाल सोम्या जेजूचो अनुभव तो करतलो. सोम्या जेजू थंय तो जियोन आसलो देखून सोमी जेजू ताजे लागीं स्पश्ट तरान उलयलो. हाचो अर्थ म्हाका आमी पवित्र आत्म्यान अभिषेक्त जाल्ल्या वेळार देवाचो ताळो आमी स्पश्ट तरान आयकता. आनी सोम्या जेजून साम पावलाक थंयसर तनके उबो केल्ल्या अकरेक स्पश्ट तरान सांगलें, तुवें आनी जेरुजलेमाक तावन रोमाक वचोंक आसा, थंयसरी तुवें म्हाका साक्ष दिवंक आसा. होय मोगाचें न्हू, पवित्र आत्म्यान तो भरलो देखून साम पावलो. तो भियेलो ना, खावचेलो ना. थंयसर सादिसेव आनी फारिसेव आसले सगळे ताचे विरोध विविध तराचे वाद विवाद मांडून ताका गुन्यांवकार करून ताका फाशी दिवंक प्रयत्न करता आसतना थंयसर पवित्र आत्मोस ताका एक अपुर्बेचें एक सुचान दिता. वय सादिसेव पुनर्जिवांतपणां थंय पातयेनातले, फारिसेव पातयेताले. देखून उबो रावता साम पावलो आनी म्हणटा, हांव एक फारिसेव आनी हांव पुनर्जिवांतपणान पातयेतां देखून म्हाका हांगासर उबो केला. आतां फारिसेव आनी सादिसेवा मदें झगडें जाता आनी थंयसर येदे व्हडलें झगडें जाता की सरदार सयत भियेलो आनी बेगीनच साम पावला ताणें वय ताका भितर व्हेलो. कित्याक तो एक रोमी नागरीक, साम पावल एक रोमी नागरीक जावन आसलो. ताका कोणेंच मारूंक या ताका फाशी दिवंक कोणाकच अधिकार नासलो रोमाच्या चक्रवर्ती शिवाय. देखून मोगाचें साम पावल थंय धांवन तो सुकोवन घेता. हय मोगाचें जेजू
आयच्या दिसा मागता असो मेस्तां बसत कितें तो मागता जशें सुमी जेजू बापा थंय एकवटान आसलो पवित्र आत्म्याच्या शक्तीन देखून कुर्साचें मरण सयत मरोंक ताका धैर्य मेळ्ळें बळ मेळ्ळें सकत मेळ्ळें तशेंच आमी समेस्तांनी एक जायचें म्हणून एक जावचें म्हळ्यार मोगाचें न्हू पयलें देवा बापा थंय पवित्र आत्म्या थंय आनी समिया जेजू थंय आमी एक जायचीं आनी तेन्ना आमी एकामेका थंय एक जावन जेजू क्रिस्ताची मिस्ती कूड आमी जाता तेन्ना पवित्र आत्मो मोगाचें न्हू आमकां अभिशेक करतना समिया जेजूचो ताळो देवा बापाचो ताळो आमी स्पश्ट तरान आयकोंक शकतले पेंतेकोस्ताचें फेस्त परवां जुनाच्या 8 तारखेर येता आसतना जुनाच्या 7 तारखेर सकाळीं तावन दुसरे दिसा सकाळी पर्यंत दैवी कलोरिते मंदिरांत 24 वरांचें मागणें आसा मोगाचें पेंतेकोस्ताचें आमी सांगाता मेळोन थंयसर मागया सगळ्या पवित्र सभेचेर आनी सगळ्या मनशा कुळाचेर देव नव्यान पवित्र आत्मो धाडूंक आशेता तो पवित्र आत्म्याचो अभिशेक सगळ्यांक अनुभव जावं दी सगळे बापा थंय समिया जेजू थंय एक जावं दी पवित्र आत्म्याचो अभिशेक अनुभव करून दी आनी सगळ्यांक देवाची बेसांवांनी आशिर्वादां करपा फावो जावन दी म्हणून आमी भक्तीपणी मागया C77 संतोष बरीत काळसा उंडो आणि वायन वेदी सशीन येता बलिदान भेटयता स्वीकार करये बापा पवित्र कर ही दाना तांचे वरवीं आमकां लाभो आशीर्वादा स्वीकार करये बापा पवित्र कर ही दाना तांचे वरवीं आमकां लाभो आशीर्वादा भावा भयणीन आमी बेटोवचें हे मिसाचें बलिदान सरपदवीदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मेहमेक आमच्या नाक्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव मोगाळ बापा पातळ करच्या प्रास मरोंक तुज्या भाग्यवंत दोनी फेसारच साक्षात तुवें कृपा दिली आनी तूं ह्या वाकणेस याज्ञांत वांटो घेवन आमी भावार्थाक थीर रावोंक आनी अखेर पर्यंत जेजूच्या पुनर्जिवंतपणा साक्ष दिवंक आमकां फावो कर तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमच्याय सवे आसो आमची काळजां उभारुया आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक धिनवासुया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो जीवन जावन मरणांतलो समी जेजू आपल्या शिसांक दिश्टी पडलो आनी तांच्या दोळ्या मुखार आपल्या पदवेन सरकार सोडून गेलो अशें ताणें केली आमकां आपल्या देवपणाची भागीदारां देखून पास्काच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सर दळबार निरंतरी गायता तुझे मुखार पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेश्वर तूं सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान बोल सगी तुका जय जय सर्वेश्वराचे नावी येता ताका जय ओम सगी तुका जय जय ओम सगी तुका जय जय बापा तूं खरोच पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता
जावं दी ती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेस कुशेन कश्ट मरण सुसंगवेच्या आदी समिया जेजून भोव पवित्र हाताने उंडो घेतलो सर्गींच्या बापा तुका ताणें दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पोवची म्हज्या समिया म्हज्या देवा. तेच परीन जेवण जाता आसतना कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी खराराचें हें रगत पातकांचें बक्षणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. बावडतो सोखट परगटुया जेसू मेलो जेसू जीवन साला जेसू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणास आनी पुनर्जिवंतपणास आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सडोणची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्ता पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा ह्या प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो तो उगडास कर आनी लियो आमच्या भाग्यवंत बापा पिटर आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या याजाकी वर्गा बराबर आमकां तूं प्रिती मोगांत वाडी. पुनर्जिवंतपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. आमच्या कुटुंबांत मरण पावल्या सर मालगड्यांचो सौदवे तकले बरयान बापा उडास करून तांचे बसत मागता. तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मरण पावल्या समेस्तां तुजे परजळीत मुखामळ पळोवंक फोव कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अवंकार मरिये देवाचे माये संगती भाग्यवंत धदमूत आनी सर काणी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगात आमी तुजी महिमा गावंक फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपोद्वेदार बापा सर्वंधन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमेन. देवाचें राज्य आमच्या मदें येजय आमी सर्व आनी पवित्र आत्म्यान भरोन सुगुणांचे व्यक्तित्वाचे व्यक्ती आमी जायजय देखून व्हडा भक्तीपणान आमी मागुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणे पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटा विघ्नांतले सदांच आमकां निवार आनी आमच्या जिवितांत आमकां सवस्त कायदी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सडोंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरो शानत रेखतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाठय. कित्याक रजोडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. समियान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धनभतान शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळलें. आमच्या पातकांचें न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भवार्थाचे दिश्ट घाल आनी आमकां शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ जो जी येता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. आमच्या समियान जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदां काल तुमचे सगळ्या आसूं. तुमच्या इसव्यासूं माय म्हाका सुगुर्त शांती समाधान वांटून घेवया. शांती तुमकां समाधान तुमकां पीस बी. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. हो आमचो समी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती ह्या शेळयेच्या पवित्र जेवणाक आपण मेळलेली आमी सर्व सुभागी. सम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फवना पूण जे उतरांच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिवित आमकां सांबाळू. आमेन. उंडो जिवितासो उसवाड संसारासो सोमी जेसू मोसो दैवीक काणान पसो
आत्मिकतान बागवसो एकमात्र आसरो मोसो जेसू गवळ्या बऱ्या दितू जिवीत म्हाका जेसू क्रिस्ता खऱ्या दयेन तूं पाव म्हाका जेसू गवळ्या बऱ्या दितू जिवीत म्हाका जेसू क्रिस्ता खऱ्या दयेन तूं पाव म्हाका मोगाळा जेजू जेजू तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत खरोच हजर आसाय खरोच हजर आसा म्हज्या काळजांत तूं आयलाय म्हज्या काळजांत तूं आयलाय तुजे थंय आनी बापा थंय बापा थंय आमी एकवटान रावोंक तुज्या पवित्र आत्म्यान म्हाका अभिषेक कर त्यास पवित्र आत्म्या तुजो ताळो आयकोन तुज्या संदेशा प्रमाणे जियोंक म्हाका फावो कर अर्गां तुका जेजू वगळाप तुका जेजू जय जय तुका जेजू प्रार्थुया बापा तुज्या भागेवंत बॉनिफेसाचें जैत संभ्रमून जेजूच्या जैताच्या गुटांत आमी वांटो घेतला तर कश्टा अडकळींक भियेन आसतना खऱ्या भावार्थान अखेर पर्यंत जियोंक आमकां घटाय दी क्रिस्तांच्या समया वरवीं आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमच्या सवे आसो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालू आमेन भोवमोगाच्यान बरो पावस येवन आसा वय जाय पुरतो पावस ह्या वर्सा येवच्या पासून मागया पावसा वरवीं कितेंच कोणाकी नस जायना अशें कोणाकी कितेंच अपाय काडना अशें मोगाच्यान दैवी कलो रेत्री मंदिरांत तुमच्या खातीर आमी मागता हांगासर वस्तेची रेतीर करूंक जायते लोक जायत्या गांवांत तावन हांगासर आयला तांची रेतीर बऱ्या तरान जावच्या खातीर मागया तशेंच परवां शनिवाराच्या दिसा तुमी सगळीं कुटुंबां समेत समुदाया समेत फिरगजगारां समेत हांगासर येया 24 वरांचे मागणे आमी कन्न पेंतेकोस्ताचो अनुभव जोडया आनी त्या दिसा बऱ्या तरान ते मागणे पेंतेकोस्ताचे जावच्या खातीर मोगाच्यान तुमी तुमच्या तेरसा वेळार मागण्या वेळार उडास दवरा वसोन यात क्रिस्तच्या शांतेन तुमकां धाडता देवाचे व्हड उपकार कळसा येशूच्या पात्या बुसवणेच्या मोगान सगळे स्लासच्या आमकां सांडू नाका मोगान सगळे स्लासच्या आमकां सांडू नाका वर्णिता जेजूच्या देव काळसा वर्णिता जेजूच्या देव काळसा मोगाळ पुत्रा सवे अंकवार मरे आशीर्वाद दिव आमकां भगवंत कुर्साचे कृपेनिवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. पेंतेकॉस्ट उजो जिवीत आनी सकत भोवमोगाच्यान जुनाच्या 7 तारखेर दैवी कलोरिते मंदिरान पेंतेकॉस्ताच्या संदर्भी 24 वरांचे 24 आवर्स मागणें दवरलां. दिसाक शनिवाराची हर एका शनिवाराचीच ती रेतेर सकाळी 9 वरां तावन दनपरां 3 वरां पर्यंत ताचे उपरांत हांगासर विनवणेचे मागणे सांजेर 9 वरां तावन सकाळी 6 वरां पर्यंत रातीचे जागरणाचे मागणे पूण हांगासर मागणे सकाळी 6 वरां तावन दुसरे दीस सकाळी 6 वरां पर्यंत आसतले. तुमकां केदाळा येवंक जाता दिसाच्या रेतेरीक या रातीच्या जागरणाक या 24 वरांच्या मागण्याक येवंक तुमकां मोगाचो उलो दिता. मनादीक बाप अनिल डिसोजा रेक्टर सांजूद पुण्यक्षेत्र पक्षिकेरे मनादीक बाप स्टॅनी पिंटो विगार बाप पवित्र आत्म्याची फिरगस मुक्का मनादीक बाप
रिचर्ड क्वाड्रस कॅपुचिन सांत अन्नाची फ्रायरी मंगळूर, ब्रदर एलियास कोयल्लो, ब्रदर केवन डिसोजा आणि दैविक लोरेत्र मंदिराचे याजक आणि हांगाचे ही 26 वरांचे मागणे रेतेर पवित्र आत्म्याचो अभिषेक बऱ्या भलायकेचे मागणे सुटकेचे मागणे सगळे चलोन व्हरतले. तर मगाच्यान विशेष तरान पवित्र आत्म्याचो अभिषेक पेंतेकोस्त आमी अनुभव करया. पवित्र आत्म्याची देणी तालेंता कॅरिझम्स फळां आमी जण घेवया. पवित्र आत्मन्स आमकां चलोन व्हरली आनी अशें वर्ती आशिर्वादां आनी बेसावां आनी विशेष जावन विशेष महिमेचो दैवीक अनुभव आमी जण घेवया. तुमकां समेस्तांक व्हडा मानान मोगान आनी काळजांत हांव ह्या पेंतेकोस्ताक स्वागत करता.